तो फोन किया था सांग किते पत्र दिसता तू पणजे का हय बाबा हे आता हे आता तांकां दिसना बाबा इतके म्हणजे लागे आसा तांकां हे आता सॉल्व करूंक जायना हे आता इयरली फोर इयरली
अशेंच जाता चार वर्सां जालें बाबा हो कित्याक उदक भरता तें मातशें कळ न्हू पावसा पयलीं डिसिजन घेया न्हू बाबा कित्याक लागून बुडटा आनी कित्याक लागून हें जाता हो चॅकअप जाला तें करा न्हू क्या क्लियर कितें तें हें कितें रे पगारना जालें आनी फाल्यां हितून तें खंयन पडलो पांय जाय गेलो न्हू भितर हांव फाल्यां कोण घे आमकां हें करतलो हेल्प कोण करतलो आनी हे धटी वाटना आमी भोंवपाचे आनी फाल्यां पांयांक जर कितें रोग जालो जाल्यार फुकट तें पांय कुसलो आमच्या हांगा ओके आं सड़क करके अंदर पंजी स्मार्ट Thank you.